Like, subscribe, and get notified. लास्ट टाइम आम्ही त्याचा सांगले रिलीज जावपाचें कारण म्हणलें हो ती इलेक्शनाचो कोड हाडलो म्हणून आमकां टेंडरींग करपाक प्रोसेस मातसो प्रॉब्लम जालो पूण आतां आमी विथीन 2 दिसान आमचे प्रोसेसूय जालो आनी आतां कामूय सुरू जातलें. तेच्या पयलीं आमी WRDचे जे मेन नल्ला आसा वास्कोचे बायणासून आमी सुरवात केल्ली आसा. इवन आमी कब्रस्ताना कडेन जे मेन तोंड जे थंय आसा जे रेल्वे पोलासून वयता ते आमी आतां 2 दीस पयलीं सुरू केल्लें आसा. तुमी थंय वता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता. तें तर उदीक तर फ्लो सारको गेलो जाल्यार खंय तरी उदकाचो हें खंय जावपाक येना, इतलें प्रॉब्लम जावपाक ना. वास्को सिटीन आमी बारीक आमची कामां सुरू जाल्लीं आसा. निमवाडे आमच्या भागान लेबर घातलेले आसा. थंयसर जे चॉकअप जाल्ले आहा थोडे दीस आतां ते 2 दिसांनी पावस चालू आसा थंयसर तें काम सुरू केलेलें आमी. खंय तरी लो लायंग एरियान इश्यू जावंक शकता फावट पावसान. न्हू आतां डिपेंड अपॉन पावस कसो पडटा न्हू. लोलार एरिया म्हणजे कशें लोक जेन्ना कचरो उडयता शेतांनी भितांनी तेच कचरो आनी ते बाटले घेवन ते नल्लान येता आनी मागीर तो प्रॉब्लम जाता. लोकांनी तर खंय तरी सारकेंच तर बाबा गार्बेज आनी सारके खंय शेतांनी उडयना जालें जाल्यार हे लो लायट एरियान प्रॉब्लम जावपाना. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता लोकांनी बाबा आमचो जो कर्मचारी कचरो व्हरपाक येता ताका तुमी कचरो दिवचो. जे सोरम पिवन बीन बाटल्यो थंय नल्लान बीन वचचे न्हू जाल्यार खंय तरी आमकां त्रास जावपाना म्युन्सिपाल्टीक आनी आमच्या कर्मचाऱ्यांक. तान्या हॉटेलांतल्यान बेलाबाय वतना ते रस्त्याचेर रेल्वेचें काम चालू आसा आनी थंय खंय तरी लोकांचे आरोप गटर फुल्लेले आसा. थंय तुमी कशें पळयता? गटर म्हणजे कशें आहा तुमकां फाटीं आमी सांगलें जे रेल्वेचे इलेक्ट्रीक रेल्वे जावपाची आसा म्हणून थंय तो एक खांबो बसोवपाचें आसलें म्हणून तेंच्यांनी थंय एक सकयल्यान भितरल्यान पायप घातलो आनी वयल्यान माती घेवपाची तें काम करूंक मेळना म्हणून. आतां तशेंच तेंचे फुडल्या विका भितर तेंच्यांनी काडटा म्हणून म्हाका तेंच्यांनी आश्वासन दिलेलें आहा. थंय कांय प्रॉब्लम ना जाता? प्रॉब्लम ना. आमी तेका स्ट्रीक एक्शन विथीन 1 वीक तें काडना. प्रत्येक वॉर्डान प्री मॉन्सून वखदाची कामां चालू जाल्लीं आसा. हय आतां विथीन 2 डेसान सुरू जातलें. येस की थोडे इलेक्शना खातीर टेंडर्स बी करपाक मेळूंक ना ताजें कितें म्हणणें आहा तुमचें? हय तुम्ही पळयलां आसतलें इलेक्शन जेन्ना प्रोसिजर स्टार्ट जाता आमचे मॅक्सिमम लेबर आमचे मॅक्सिमम स्टाफ दे आर पोस्टेड ऑन इलेक्शन डे. सो आमचें तशें थंयच्यान कांय काम जायना. सो ताज्या खातीरूय आमकां डिले तातूंत आमीय बी बिजी उरता कित्याक हे सगळ्यांक मातशी खंय तरी सुपरविजनाची गरज आसता, कोणा तरी सांगपाची गरज आसता. ही सगळीं कामां ताज्या खातीर मातशी डिले जाली. बट एज सून एज 7 तारखेक इलेक्शन सोंपलां आनी आमी रोखडेच 9 तारखेच्यान अगेन वी हॅव स्टार्टेड वर्क. सो लास्ट 1 वीक हे बारीक चालू आसा. आज मेन झाडां कित्याक क्रेन आमी स्पेशली JSL कडल्यान रिक्वेस्ट केला कित्याक ही व्हडलीं झाडां आसा तांकां चडपाक त्रास जाता. ताज्या खातीर आज क्रेन घेवन व्हडलीं झाडां आसा ती पयलीं करता. बाकीची जी झाडां तो चडून करता ती ऑलरेडी हेच केली. प्रायवेट लेबरूय घातलें म्हण आयकलां मॅडम थोडे हय म्युन्सिपालिटी. प्रायवेट लेबर घाला अगेन. म्हज्या सायडींतल्यान हांव पयलो कॉन्सिलरूय आशिल्लो आनी आतां आमदार जाला. पयलीं भशेन म्हजें प्री मॉन्सून काम चालूच आसा. वेदर कोण दिलें ना दिलें इज डिफरंट पूण हांव म्हज्या सायडींतल्यान हांव करत आसता. तुमी हाजेय पयलीं पळयलां की खंयची मेन झाडां आसता JSL आतांच न्ही आतां तरी हांव MLA आसा पूण कॉन्सिलर आसतना 15 वर्सां पयलीं पसून हांव JSL कडेन क्रेन मागतालो आनी जी अशी डेंजरस झाडां आसा ती पयलीं सगळीं मारून घेतालो. इवन स्वतंत्र पथावयली तुमी पळयलें सगळीं झाडां ती कोलॅप्स जावपाचे स्टेजीर आशिल्ली ती आमी मारली. परमिशन घेवन मारली पूण आज खंय तरी आमकां जिवाचो धोको तितलो ना आनी तोच समजून आज म्हजी बायलूय आसा तिणेंय आपलें 8 दीस पयलीं प्री मॉन्सून वर्क स्टार्ट केलां. आनी आतांची मेन सामकी झाडां व्हडलीं झाडां आसता ताच्या खातीर पर्सनल सुपरविजन आसल्यार चड बरें आसता. तसलीं झाडांक आमी पर्सनली रावन ती सगळी वेवस्थीत ट्रीम करून आमी प्री मॉन्सून वर्क आमकां झाडांच्या सायडीन आमी स्टार्ट केलां. Watch on Herald TV.